आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल आपत्ती प्रतिरोधक घटमूट करपा खातीर जागतीक प्राधान्यक्रमांची रूपरेषा मांडली। भारत आनी ब्रिटन हांचे मदीं हालींच जाल्ली मुक्त वेपार करार आनी दोट्टी योगदान कबलात हो एक वाटचिरो आशिल्ल्याचें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हळां। उत्तर रेल्वेन कटरा आनी श्रीनगर हांचे मदीं वंदे भारत रेल्वेची वेवसायीक ऑपरेशन सुरू केल्या। कर्नाटका सरकारान बेंगलोरच्या चिन्नास्वामी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या चेंगराचेंगरीत मरण आयिल्ल्यांच्या फामिलींक भरपायची रक्कम वाडोवन दरेकी 25 लाख रुपया इतली केल्या। फ्रेंच ओपन टेनिस 2025च्या बायलांच्या एकोड्या गटान अमेरिकन टेनिस स्टार कोको गॉफ हाणें जैत मेळयलें। डिफेंडिंग चॅम्पियन कार्लोस अल्काराज आज यानिक सिनर आड खेळटलो। आतां पुराय खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल आपत्ती प्रतिरोधक घटमूट करपा खातीर जागतीक प्राधान्यक्रमांची रूपरेषा मांडली। तातूंत नाविन्यपूर्ण वित्त पुरवण आनी पूर्वसूचना प्रणाली आनी समन्वय घटमूट करप हांचो आस्पाव आसा। आपत्ती प्रतिरोधक मुळावी बांदावळ आंतरराष्ट्रीय परिशद CDRI 2025 व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग वरवीं उलोवप करतना मोदी हांणी विकासान लवचीकतेची गरज अधोरेखीत करून काळ आनी वेळ हांच्या कसोटीन टिकपी मुळावी बांदावळ उबारपाचें आवाहन केलें। सैमीक आपत्ती आनी हवामान बदलाक लागून दर्यादेगेवेले वाठार आनी जुंवे हांची असुरक्षीतता तांणी अधोरेखीत केली। भारताचेर कोसळिल्ल्या विनाशकारी आपत्तींच्या अनुभवांचें स्मरण करून दीत प्रधानमंत्र्यांनी भारतान आपत्तींतल्यान कसो मार्ग काडलो आनी पुनर्बांदणी केली हाचेर भर दिलो। 29 देशांक फायदो जावपी सुनामी शिटकावणी पद्दत स्थापन करपाक भारतान योगदान दिलें अशें तांणी सांगलें। तांणी 25 ल्हान जुंव्यांच्या विकसनशील देशांबरोबर लवचीक घरां, हॉस्पिटलां, शाळा, उर्जा प्रणाली, उदका सुरक्षा उपाय आनी पूर्वसूचना प्रणाली बांदपा खातीर CDRIचें चालू आशिल्लें काम अधोरेखीत केलें। ब्रिटनचे परराष्ट्र मंत्री डेव्हिड लॅमी हांणी काल नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली। मोदी हांणी दोनूय देशां मदल्या वाडट्या संबंदांचें स्वागत केलें आनी भारत ब्रिटन व्यापक धोरणात्मक भागीदारी घटमूट जाल्ल्यान समाधान उक्तायलें। परराष्ट्र मंत्री डेव्हिड लॅमी हांणी वेपार आनी गुंतवणूक, संरक्षण आनी सुरक्षा, तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण आनी निवळ उर्जा ह्या सारक्या मुखेल वाठारांनी सहकार्य वाडोवपाक ब्रिटनाची उत्सुकता व्यक्त केली। मुक्त वेपार कराराक लागून दोनूय देशांक नवी अर्थीक संद मेळटली असो विश्वास तांणी उक्तायलो। दोनूय फुडाऱ्यांनी प्रादेशीक आनी जागतीक मुद्द्यांचेर चर्चा केली। लॅमी हांणी पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केलो आनी सीमापार आतंकवादाच्या आड भारताच्या झुजाक तेंको दिलो। भारत आनी ब्रिटन हांचे मदीं हालींच जाल्ली मुक्त वेपार करार आनी दोट्टी योगदान कबलात हो एक वाटचिरो आशिल्ल्याचें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल म्हळां। नवी दिल्लींत ब्रिटनचे परराष्ट्र मंत्री डेव्हिड लॅमी हांचे बरोबर जाल्ले बसकेंत तांणी सांगलें हे कबलाती वरवीं दोनूय देशां मदल्या परस्पर वेपार आनी गुंतवणुकेक गती मेळटलीच, पूण परस्पर संबंदांचेर आनी हेर म्हत्वाच्या पैलूंचेरूय सकारात्मक परिणाम जातलो। पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केल्ल्या खातीर आनी आतंकवादाच्या आड झुजान भारताक आदार दिल्ल्या खातीर डॉ. जयशंकर हांणी ब्रिटन सरकाराचे उपकार मानले। उत्तर रेल्वेन कटरा आनी श्रीनगर हांचे मदीं वंदे भारत रेल्वेची वेवसायीक ऑपरेशन सुरू केल्या। 6 जूनाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कटरा सावन 5वो बावटो दाखयिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस गाडी काश्मीराक रेल्वे वरवीं देशाच्या हेर वाठारां कडेन जोडटा। कटरा सावन बारामुल्ला आनी परत वचपी प्रवाशांनी वंदे भारत रेल्वे सेवा सुरू जाल्ल्यान खोशी उक्तायल्या। कर्नाटकाचे मुखेलमंत्री सिद्धरामय्या हांणी बुधवारा बेंगलोरच्या चिन्नास्वामी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या चेंगराचेंगरीत मरण आयिल्ल्या 11 जाणांच्या फामिलींक भरपायची रक्कम वाडोवन दरेकी 25 लाख रुपया इतली केल्या। हाचे आदीं सरकारान दर फामिलीक 10 लाख रुपया भरपाय दिवपाची घोशणा केल्ली। केंद्रीय व्हड आनी जड उद्देग मंत्री HD कुमारस्वामी, केंद्रीय राज्यमंत्री शोभा करंदलाजे आनी कर्नाटक भाजप फुडाऱ्यांनी मरण आयिल्ल्यांच्या फामिलींक 50 लाख रुपया लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी केल्या। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन। तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह काल राती तामिळनाडूंतल्या मदुराय शारांत पावले. आज मदुरायन तामिळनाडू भाजपचे राज्य कोर कमिटीच्या बसकेचे अध्यक्षपद ते करतले आनी पक्षाच्या राज्य जिल्लो आनी मंडळ पावंड्यावेल्या पदाधिकाऱ्यांकडेनूय ते उलयतले. शाह इतिहासीक मिनाक्षी अम्मन देवळाकूय भेट दितले. शाह वेंचणुकेचे तयारी विशीं पक्ष फुडाऱ्यांक आनी पदाधिकाऱ्यांक संबोधीत करतले आनी वेगवेगळ्या भागधारकां कडेनूय बसका घेतले. शाह हांची भेट पक्षाच्या कार्यकर्त्यां खातीर मनोबल वाडोवपी थारतली अशें भाजपचे प्रदेश उपाध्यक्ष नारायण तिरुपटी हांणी सांगलें. उपरांत सांजवेळा शाह ओटाकदाईन वेलामल ग्लोबल हॉस्पिटल मैदानाचेर वचून पक्षाचे व्हडले बसकेंत उलोवप करतले. ह्या मेळाव्यान तामिळनाडूंतल्या राज्य जिल्लो आनी मंडळ पावंड्यावेले भाजपचे कार्यकर्ते आसतले. 11 एप्रिल 2025 ह्या दिसा शाह आनी तामिळनाडू भेटे वेळार भाजप आनी AIADMK हांचे मदीं परत युती करपाची घोशणा केल्ली. गृहमंत्री अमित शाह हांणी नवी दिल्लींत हालींच नक्सल विरोधी कारवायांनी मुखेल भुमिका साकारपी अधिकाऱ्यांची भेट घेतली आनी तांच्या इतिहासीक यशा खातीर तांकां परबीं दिली. भारताक नक्सलवादाच्या संकटा पासून मुक्त करपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें शाह हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां. बेगीनूच छत्तीसगडाक भेट दिवन ह्यो कारवाय यशस्वी केल्ल्या सैनिकांक मेळटले अशें शाह हांणी सांगलें. छत्तीसगडांत सुरक्षा दळ नक्सल विरोधी कारवाय करतात अशी माहिती आमच्या प्रतिनिधीन दिल्या. ह्या यत्नांचो एक भाग म्हूण माय म्हयन्यान 18 ते 21 मेरेन अबुचम्मटच्या भितरल्या वाठारांनी छत्तीसगड पुलिसांनी कारवाय केली. 21 मायाक बोटेर गांवच्या रानांनी जाल्ल्या चकमकीत CPI माओवादीचो सरचिटणीस आनी पॉलिट ब्युरोचो वांगडी बसवराजू उर्फ गगन्ना सयत 27 नक्सलवाद्यांक मारले आनी तेच बरोबर व्हड प्रमाणांत शस्त्रां दारुगळो जप्त केलो. भारतीय हवामान खात्यान IMDन फुडल्या 3 दिसांक तेलंगणा, रायलसीमा आनी कर्नाटकांत गडगड जोगला मारून वादळी वारें सयत हलको ते मध्यम पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. उदेंत आनी मध्य भारतांत विदर्भ, छत्तीसगड, ओडिशा, अंदमान निकोबार जुंव्यांचेरूय ह्या म्हयन्याचे 11 तारखे मेरेन हीच परिस्थिती आसतली अशें हवामान खात्यान सांगलां. फ्रेंच ओपन टेनिस 2025च्या बायलांच्या एकोड्या गटान अमेरिकन टेनिस स्टार कोको गॉफ हाणें काल राती जाल्ल्या रोमांचक फायनलींत संवसारांत पयल्या सुवातेर आशिल्ल्या बेलारूसचे आरिना साबालेंकाक हारोवन पयलो रॉलन गारोस आनी दुसरो ग्रँड स्लॅम किताब जिखलो. मजगतीं डिफेंडिंग चॅम्पियन्स कार्लोस अल्काराज आज पयल्या सुवातेवेल्या यानिक सिनर आड खेळटलो. न्हंय जोडणी प्रकल्प आनी गांव पातळेचेर उदक संवर्धन यत्न करून राज्य उदका संकश्टाचेर यशस्वीपणान मात करतले अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलां. न्हंय जोडणी प्रकल्प, भूजल पुनर्भरण आनी गांव पातळेचेर संवर्धन यत्न करून राज्यांतले उदकाचे संकश्ट सोडोवपा खातीर एक म्हत्वाकांक्षी येवजण आंखल्या अशें तांणी सांगलें. ते काल नागपुरांत 3 दिसांच्या विदर्भ उदका परिशदेचे उक्तावण वेळार उलयताले. फडणवीस हांणी 20,000 वयर गांवांचें रुपांतर केल्ल्या बलिराज येवजणेच्या यशाचेर भर दिलो आनी जल संवर्धना खातीर नागरिकां कडल्यान 700 कोटी रुपया एकठांय करपाचें श्रेय जलयुक्त शिवर चळवळीक दिलें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल आपत्ती प्रतिरोधक घटमूट करपा खातीर जागतीक प्राधान्यक्रमांची रूपरेषा मांडली. भारत आनी ब्रिटन हांचे मदीं हालींच जाल्ली मुक्त वेपार करार आनी दोट्टी योगदान कबलात हो एक वाटचिरो आशिल्ल्याचें परराष्ट्र मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी म्हळां. उत्तर रेल्वेन कटरा आनी श्रीनगर हांचे मदीं वंदे भारत रेल्वेची वेवसायीक ऑपरेशन सुरू केल्या. कर्नाटका सरकारान बँगलोरच्या चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर जाल्ल्या चेंगराचेंगरीन मरण आयिल्ल्यांच्या फामिलींक भरपायची रक्कम वाडून दरेकी 25 लाख रुपया इतली केल्या. फ्रेंच ओपन टेनिस 2025च्या बायलांच्या एकोड्या गटान अमेरिकन टेनिस स्टार कोको गॉफ हाणें जैत मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.